Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Shaleen. A terrifying accident was reported at Kepe wherein a mini truck carrying a family of 15 members plunged into a valley on Saturday late night. Chief Minister Dr. Pramod Sawant, who was passing by the spot, rushed to help the victims. One died on the spot and 13 others were seriously injured after a truck fell into a valley. As per reports, the second person succumbed to his injuries while undergoing treatment at South Goa District Hospital. CM Dr. Pramod Sawant and State Social Welfare Minister Subhash Phal Desai, who were passing by the spot after participating in poll campaign, got down from their cars to help the victims at Kankona Highway. Police officials said the victims were sitting on the truck's carrier. The driver lost control over the wheels, following which the truck turned turtle and fell into the valley. The victims, including 5 children, got trapped inside the vehicle. CM immediately called fire and rescue department and ambulance. Soon police arrived at the scene and immediately began their investigation. Accident जालो वो हातून भितर म्हणजे आमचे पाडी काढून आमी क्रॉस करताले खड्डे येवपाच्या वाट्यार एक ल्हानसो पूल आसा त्या पुलावेल्यान ही गाडी सकयल पडली. कसली गाडी? काजू घेवन गेल्ली एक ट्रक आशिल्लो, मिनी ट्रक. ते काजून त्या हातून भितर 15 पॅसेंजर आशिल्ले. 15 जाण एक ती कुटुंब ल्हान ल्हान भुरगीं, सादारण 5 भुरगीं आशिल्लीं, 3 जाण बायलो आनी बाकीचे आशिल्ले. ते सगळेच ट्रॅप जाले हातून भितर. आनी त्याच वेळार हांव चीफ मिनिस्टर नरेंद्र सावयकर येथी पावले आनी तातूंतल्यान आमी रेस्क्यू ऑपरेशन इमिडिएटली ऑन फर्स्ट इन्स्टन्स आमी काडले, इन्क्लुडींग चीफ मिनिस्टर. सगळ्यांनी लोकांची सहाय घेवन ती काडले. चीफ मिनिस्टराची सगळी कॉन्वॉय आशिल्लो, सगळे पोलीस आशिल्ले सगळ्यांनी. आनी इट वॉज अ डीप टू द एक्सटेंट ऑफ अरावंड 20-25 मिटर्स डीप. दोनी सायडीन चडपा मेळनाशिल्लें. ताजे वेल्यान तांकां एक करून काजूचे हें आसा पळय न्ही बॅग्स आसा ती सगळी तेंचे वेल्यान पडले आनी दे वर सफोकेटींग इनसायड. सो इमिडिएटली म्हणजे बॉडीगार्ड आसा ते हे सगळे वचून ती हें काडले. चीफ मिनिस्टराचे सगळे हें जाले आनी इमिडिएटली आमी त्यो कॅशू पोती आशिल्ली बॅग्स आशिल्ली ती दुसरे वटच्यान काडून सम ऑफ देम वेर ट्रॅप्ड अंडर दी स्टोन्स. ते सगळ्या कटडो मोडलो आनी तो पडलो. ब्रिजाचे कटडो मोडून तातूंत भितर ते डेब्रिजान भितर गेले. सो डेब्रीज प्लस बॅग्स हातून भितर ती सफोकेट जाताली. सो विदीन 20-30 मिनिट्स वी कूड रेस्क्यू अबाउट 13 पीपल. एक म्हाका दिसता की डॅड आसा, खबर ना आमकां, बट इट वॉज टोटली हें आशिल्ली. सो 13 ऑफ देम वेर ब्रॉट. नाव द सर्च ऑपरेशन वी हॅव कॉल्ड फायर ब्रिगेड अँड वी टूक ऑल दीस इन द हॉस्पिटल. सर्च ऑपरेशन इज स्टील ऑन बिकॉज नोबडी कॅन म्हणजे कन्फर्म सांगपाक शकना की हाव मेनी ऑफ देम. They said they were 15. One of that was in conscious. Said that there were altogether 15, but 13 people we have got them. पण ल्हान भुरगीं खंय वयतालीं न्ही काय खबर ना ते कोण सांगपाक शकना आता. ऑल ऑफ देम आर इंजर्ड अँड व्हेरी बॅडली इंजर्ड. कोणाचो स्टेटमेंट घेवपा सारकें ना. पण तुमी म्हणटा की काजू बियो काय कितें घेवन वयतालीं न्ही, खंयच्या गांवान वयतालीं? कर्नाटका येतालीं कितें करतालीं तें कांयच कळना. Mohit Kharangte for Herald TV. Following the Smart City meeting held on 14th March, the All Goa Private Bus Owners Association have opposed the government's decision to allow electric buses to operate in Panjim. On Sunday at Azad Maidan, the private bus owners highlighted that the decision taken by the Chief Minister was unfair and the owners were not taken into confidence. Electrical buses 49 seater, mini buses 26 seater आणि मायक्रो बस 14 seater आणि बगीज 11 सीटर ह्यो बसी घातल्यो वयतल्यो म्हणून. आनी ह्या ड्राफ्ट नोटिफिकेशनान पब्लीश केल्ले तेंच्यांनी हे ड्राफ्ट की रूल गोवा रूल जे आहा, गोवा मोटर व्हेकल रूल 1991 हेचो रूल जो आहा 312 हेच्या अंडर 30 दिसां भितर ऑब्जेक्शन फायल करपाक लायल्ले. आनी त्या संदर्भान आमी इमिजिएटली 1 तारखेक नोटिफिकेशन 28 तारखेक डिसेंबराचे पब्लीश जाल्ल्याने आमी इमिजिएटली 1 तारखेक जानेवारीचे 3 ऑब्जेक्शनां फायल केल्ली आनी 2 तारखेक 1 ऑब्जेक्शन फायल केल्ले. आनी बाकीचे जे आमचे ऑपरेटर आहा हेंच्यांनी इंडिविज्युअल जवळ जवळ 10-15 ऑब्जेक्शनां फायल केल्ली ट्रान्सपोर्ट सेक्रेटरी कडेन, जी करपाक लायिल्ली कायद्यान नोटिफिकेशनां. ती केल्या उपरांत आमची खंय तरी एक आमकां एक हें आसली, आमची एक आमकां दिसतालें की सरकार आमकां आफोवन व्हरतलें किंवा वाहतूक खातें जें आहा ते ऑब्जेक्शनां फायल केल्या उपरांत आमी जे कितें मांडलां भितर तेचेर आफोवन व्हरून खंय तरी चर्चा जातली, आमचें म्हणणें आयकून घेतले आनी त्या प्रमाणे फुडलो निर्णय घेतलो वयतलो.
पुणून हांगासर दुख्ख दिसता सांगपाक की आजून पर्यंत आमकां ऑफिशियली म्हणटा ते कोणीच आफोवंक ना. इंडिविज्युअल फायल केल्ली तांकांय आफोवंक ना, बाकीची जी फायल केल्ली तेंचेरूय कांयच आफोवन चर्चा जावंक ना. मुख्यमंत्र्याक आमी संपर्क केल्लो. मुख्यमंत्र्यान पयलीं आश्वासन दिल्लें की स्मार्ट सिटीच्यो ज्यो बसी आहा ह्यो तुमचे कडेन मिटींग केल्या शिवाय आपूण सुरवात करपाक दिवचो ना. मोदी मागीर 2-3 फावटी परत मुख्यमंत्र्याक रिमायंड केलें. गेल्या 8 दिसांक सुद्दां हांव टॅक्सीच्या विशयाचेर मुख्यमंत्र्या कडेन गेल्लो तेन्ना सुद्दां ताका याद केल्ली. तेन्ना सुद्दां म्हाका तेणें एश्युरन्स दिल्लो की आपूण तुमचे कडेन चर्चा केल्या शिवाय हो तुमकां कॉन्फिडन्सान घेतल्या शिवाय हो विशय आमी हे करचे ना म्हणून सांगलेलो की सॉर्ट आउट म्हणजे बसी चालू जावच्यो न्हय हें आश्वासन दिल्लेलें. पुणून अचानक जेन्ना 14 तारखेक स्मार्ट सिटीची जी मिटींग आसली सगळ्या ऑफिशियलांनी सगळ्यांनी पळय जी मिटींग दवरलेली ती मिटींग सोंपल्या उपरांत मुख्यमंत्री भायर येयल्या उपरांत तुमी खंय तरी ताका मिडिया प्रश्न विचारताले आनी त्या प्रश्नांक उत्तर दितना एका प्रश्नार बसी केन्ना स्टार्ट करता हेजे एका उत्तर दितना तेणी थंय इमिजिएटली सांगलेलें की आमी बसी ज्यो आहा ह्यो 1 तारखेच्यान म्हणजे नोटिफिकेशन जे पळय येयला आतां फायनल नोटिफिकेशन पब्लीश जालां तेचेर 1 तारखेच्यान म्हटलां. तेंच्यांनी सांगलेलें की आमी चालू करतले इमिजिएटली आनी बस ऑपरेटर जे प्रायवेट बस ऑपरेटर हांकां 3 पर्याय दिल्या म्हणून. आतां 3 पर्याय कोणा कडेन दिल्या आनी कोणा कडेन मिटींग केल्या हें आमकां काय खबर ना आयज पर्यंत आनी आमकां कोणी सांगूकूय ना. एप्रिलाच्या 1 तारखेच्यान स्टार्ट जातले म्हणून नोटिफिकेशन म्हणटा. पूण आतां ते आमदार आतां बाबुशान काल स्टेटमेंट केला किंवा मुख्यमंत्र्यान केला ते आमी सोमारच्यान करता म्हणजे फाल्यांच्यान करतले अशें म्हणटा. तुमी करपाक दितले? आमी कितें करूं आमी कायदो कसो हातीन घेवंक शकता. जवळ जवळ 60-70 जाणांच्यो बसी तितून कोणाच्यो आतां 2 आहा कोणाच्यो 3 आहा म्हणून बस ऑपरेटर की 70 जाण जावचे ना. बस ऑपरेटर जाण कितले 40 किंवा 45 जातले. पण ते करपाक दितले आनी ना दितले कायदो कोण हातीन घेवपाक शकता. कायदो हातीन घेतलो जाल्यार थंय करूंक दिलें ना ते काडटले भितर उडयतले. पण आमी कितें करूंक शकता म्हणून कायदेशीर मार्गान जे आमकां पळय चर्चा करपाक जाय इवन कोर्ट सुद्दां फाल्यां एक नॅचरल जस्टीस दिता तो सुद्दां जर दिवपाक त्या हितून सुद्दां तर गेले जाल्यार तो दिवपाक जाय आसले विचार करपाक जाय आसलो तेचेर करूंक ना अजून. In response to the saline water entering the Agarwada fields, the contractor of Panchayat Mandal took an initiative to construct a sluice gate to stop the salt water entering the fields. Expressing gratitude, the Panchayat and the farmers stated that the issue was rectified within 5 days due to the quick response from the government. आयज आमी मानचे जे पळोवपा येयले जाल्यार तेच आमी उलयल्ले जे मिडिया फुडल्यान आमी सांगलेलो आमची जी खरी जाता आमी सांगली सरपंच आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन आमी पावपाचो प्रयत्न केलो आनी बरें दिसता की जेन्ना आमी अशें केलें आनी इमिजिएट बेजिसार ते येयले कामूय स्टार्ट जालें. सो हांव इतलें सांगूंक सोदता की काम जें आतां स्टार्ट तेणी केलां सो ते बऱ्या रितीचें काम आसचें आनी ते लॉंग लास्टींग उरचें. फाल्यां अशें जावंक जायना की काही 1-2 वर्सां उपरांत परत हे जावन लोकांक परत तेचो त्रास जावपाचो. सो इतलेंच सांगूंक सोदता की तें काम बरें उरचें कित्याक तर हे सगळ्या लोकांक तेचो आनी परत त्रास जावंक जायना आनी अशे बाकीचे काही गोश्टी आहात ते आमी वेळोवेळी हाडटले सरकारा फुडल्यान जे आमी डिपार्टमेंटा कडेन व्हरून घालतले ते मातशे बेगींतल्या बेगीन ते हितून अशेंच हेच रितीन फास्ट स्पिडीन ते करून घेवचे कित्याक तो प्रोसिजर ते जावकूच जाय. पूण अदर सायड जे इम्पॉर्टंट आहा ते गजाली पयलीं जावंक जाय नाजाल्यार हे लोकांक असो त्रास जातलो फुडें. सो बरें दिसता पळोवन की खंय तरी आमी तो एक स्टेप घेतला आनी खंय तरी आयज फास्ट लागले. माझे म्हणणे इतलेच हा कॉन्ट्रॅक्टरांक बरे क्वॉलिटीचे काम करपाचे अशें दिसता. आमकां मीठ वेवसायिकांक शेत वेवसायिकांक काय प्रॉब्लेम जावंक जायना तेचे खातीर बरे क्वॉलिटीचे काम करून तेणे दिवपाचे. Panchayat body of Korga and Phase raised a severe concern regarding the illegal dumping of dry waste at the border of the Korga village. As per the members of Panchayat, the waste is a result of the resorts dumping their trash and destroying the village. The Panch members have urged the government to install street lights and security cameras so that the culprits who throw garbage at night can be apprehended. On Sunday, the Panchayat member of Korgav noticed a pile of dry trash has been dumped at the border of the village. Soon, the Panchayat body of Parsem was also informed about this incident. Last time, the Korgav Panchayat cleaned the Korgav road, which was filled with garbage. This is second time such incident has taken place.
The panchayat has urged the public to not to throw garbage and to keep the village clean. हांगासर कोयर कोणी डंप केला एक्चुअली सीमेर पडता कोरगांव आनी पारशाच्या आनी हांगासर आमी आतां पयना फुडें अशें दिसता की हो कोयर आसा जो कोयर आमी पळयल्या उपरांत तकली भिरभिरता कित्याक लोक आजकाल हे अश्योच गोश्टी चालू आसा लोकांच्यो आनी आमी पळयता आमचे पंच मेंबर हांगासर खूब एक्टीव आसा अशें न्हू की कोणाक खबर ना आनी हे कोयराचो इशू सद्या वाडत आसा म्हणून वाडलो म्हणून हाडून असो रस्त्या देगेक उडयलो म्हणून जावचो ना न्हू आनी दुसरी गजाल आसा आमी जशे पंच मेंबर सुद्दां हांगा एक्टीव आसा त्या प्रमाणे लोकांची सुद्दां तितकीच जबाबदारी आसा की लोकांनी फुडें सरून हे विशय अशे कोण असलो धरून सुद्दां दीत न्हू जाल्यार पंचायती मार्फत फायन आसा ह्या लोकांक अशें न्हू की खंयसर उडयले आनी गेले धरले जाल्यार पंचायतीन एक रूल आसा की ते फायन दिवं शकता आनी फुडले सगळे इंटिमेशन घेवन आमी काम करूंक शकता हे लोकांनी फक्त आमकां फुडें सरून असल्या मनशांनी धरून दिवंक जाय आनी आमी हे खबून घेवचें ना कित्याक ह्या गांवांत आमी रावता आनी गांवा खातीर जशे आमी पंच मेंबर वावरता तशे लोकूय वावरता आमी जाणा आनी आतां हे असले गोश्टी हांगा अशें घडल्या उपरांत वायट दिसता सो आमी सांगूंक सोदता की जेणी कोणी हे अशी कामां करता तांकां आमी अशी सहजापणी सोडची ना ते खातीर रोडाचेर आयज हे आमच्या फुडें तुमी पळय आसात हांगासर तो एक स्लॅब हाडून उडयल्लो आसा तो मांद्रे पंचायतीन ते रिसोर्ट आसा आनी ते पंचायतींतले ते रिसोर्टान हांगासर ते डंप केल्ले आसा ते खातीर हांव मागता मांद्रे पंचायतीचे कडेन की हे बाबा तुमी तुमच्या गांवांत जे अशे हे हॉटेल्स आसात आनी जे मोठे मोठे हॉटेलां आसात रेस्टॉरंट आहा तेंचे तुमी एक्शन घेवची आनी तुमचो ड्रम तुमचो जे गार्बेज आहा ती तुमी तुमच्याच गांवांत ती डिस्पोज करची अशें मागता तुमचे मांद्रे पंचायती कडेन त्याच बरोबर आमच्या पार्शान आमी 50 मिटराचेर आमचे पार्शे गांव लागता थंय आमी जेन्ना गेल्या फावटी असोच गार्बेज उडयल्ली तेन्ना आमी ते बोर्ड मारले इथे कचरा टाकू जाय म्हणून तरी आसतना सुद्दां आमी ते क्लीन केले आमी सरपंचान आमी स्वता वचून ते गार्बेज काडून आमी सायडीन क्लीन केल्ली तरी आसतना ते परत थंय उडयता धाडून ते एक आमकां प्रॉब्लम आहा की आमचो पार्शा टू कोरगांव सीमे मेरेन आमच्या रोडाक लायट ना स्ट्रीट लायट ना ते खातीर काळोखाचो लोक तो फायदो घेतात आनी ते रातचे हाडून हे सगळे हॉटेल्स करात हरमल जावं मांद्रे जावं आनी खंयचे केरिये खंयचे हॉटेल आसो हांव मागता शिवोलेसून सुद्दां लोक घेवन येतात आनी स्कुटरीन हाडून फट मारतात गाडयेसून आनी काडून उडयतात ते खातीर आमकां एक रिक्वेस्ट आमी आमच्या पंचायतीन आमी रेग्युलेशन घेतलें आसा की पार्शासून ते बॉर्डरी मेरेन कोरगांवचे बॉर्डरी मेरेन स्ट्रीट लायट खांबे घालून एक स्ट्रीट लायट ओडपाची आनी जेणे करून एक उजवड जावन लोकांक खंय तरी काळोखाचो उजवड जावन कोणी तरी बाबा केन्नाय तरी कोण उडयता जाल्यार तेचेर लक्ष मारपाची गरज जातली ते खातीर हांव आमदाराक दोनूय आमदारांक मागता की हेचेर तुमी लक्ष घालचें. Makbul for Herald TV. A head-on collision was reported at Thivim wherein a drunk man riding a bullet at high speed collided with a KTM bike while overtaking. The man along with the two pillion riders who were drunk were on the bike without helmet. The incident occurred late Saturday evening at around 6:30 to 7 p.m. Unfortunately, the man riding the bullet died on the spot and the other two pillion riders sustained severe injuries. In the recent fatal accident at Thivim wherein a drunk bullet rider lost his life while overtaking speaks a lot about how tourists are taking rules seriously. All three riders, the man and two other pillion riders, were seen flouting traffic rules by speeding, driving with triple seat without helmet and overtaking. They were on their way from Mapsa to Thivim. While overtaking, the bike skid and hit a KTM bike who was coming opposite direction. Fortunately, the KTM rider got injured partially. The victim who died, identified as Dalbir Singh, was hailing from Rajasthan. In an effort to inculcate the knowledge of swimming, a swimming program was held at the Rage Magos Beach to the Panjim football ground, Kampal Panjim, on Sunday. Shiksha Niketan School in Porvorim organized this event, where students as young as 7 years participated with great determination and skills. Around 43 students were part of this program. Swimming, a life skill that could be of great help to the child, is not being taught in school in Goa. Every year, the Shiksha Niketan School would organize a month-long camp and teach young people swimming from scratch. The training for the kids were given at SAG Campbell Pool with the collaboration of good swimming coaches. The kids with 4 to 5 months of training emanated great swimming skills while crossing the Rage Magos Beach to the Panjim football ground. Sagun Gavde for Herald TV.
Verna Veterans defeated Kalangut Veterans 4-2 via the tiebreaker and moved into the quarter-finals of the 20th Flame of Unity Veterans Football Tournament. On Saturday, the match was held at Mabai Ground, Serauli. Verna Veterans opened the score line through Santa Coleco in the 8th minute, but the joy was short-lived as Kalangut Kaitan Xavier equalized in the 25th minutes. The exciting match ended as a draw. In the tiebreaker, the Verna Veterans proved to be better shooters by scoring 4 goals, whereas the Kalangut Veterans scored 2 goals. Inacio for Herald TV. Don Bosco Autry Fatorda scored a solitary goal over Nerul Sports Club to move into the final of the 16th London Trophy Inter-Village Football Tournament 2024. The thrilling match was organised by Goa Velia Sports Club and played on Goa Velia Sports Club ground. In an exciting match, Nerul Sports Club had the first look at the Don Bosco Oratory Fatorda goal when a long-range effort by Deu Sangelkar was brilliantly tipped over for a corner by a diving Karol Soz in the Fatorda goal in the very first minute of play. Deu Sangelkar of Nerul Sports Club missed glorious opportunities to put Nerul Sports Club ahead, but on both occasions headed wide from close. At the end of the match, Don Bosco Oratory Fatorda gained victory with a solitary goal against Nerul Sports Club, who lost their ticket to finals. Karol Soz was awarded the man of the match by Ivo Mundas, member of Goa Valha Sports Club based in the United Kingdom. Inacio for Herald TV. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news and alerts, please follow us on Heraldo on Facebook and Twitter. Take care. Goodbye.